गोंयांत कोवीड दुयेंती वाडपाक लागल्यो. गोंयांतल्या कोवीड दुयेंतींचो आंकडो 2000 लागीं पावला. मंगळारा दीस नवे कोवीड दुयेंती 90 मेळिल्ल्यान गोंयांतल्या कोवीड दुयेंतींचो आंकडो 1903चेर पावला. जाल्यार भलायकी खात्यान केल्ल्या चांचणेंतल्या सुमार 1050 जाणांचो अहवाल आजून येवपाचो आसा. सुमार 739 दुयेंतींचेर आजून कोवीड इस्पितळांत उपचार चालू आसात. भलायकी खात्यान खूब दिसांनी मंगळारा दीस वट्ट 2830 जाणांच्यो चांचण्यो घेतल्यात. गोंयांत आयज मेरेन मेळिल्ल्या वाठारांत सगळ्यांत चड दुयेंती मांगूर हिला उपरांत जुवारी नगरांत 101, बायणांत 74, वास्को सड्यार 73 दुयेंती मेळ्ळ्यात. न्यू वाड्यार 61, इंदिरानगर चिंबलांत 53, कुडतरीत 32 दुयेंती, खारीवाड्यार 31 दुयेंती मेळ्ळ्यात, 24 बाळेंत मेळ्ळ्यात आनी वाळपय मोल्यात 22 दुयेंती मेळ्ळ्यात. सांखळे 44 परस चड दुयेंती मेळ्ळ्यात. फोंड्यांतूय 29 दुयेंती परस चड दुयेंती मेळ्ळ्यात. मडगांवांत 23 परस चड दुयेंतींची नोंद जाल्या. मंगळारा दीस मेळिल्ल्या 90 दुयेंतींतले उत्तर गोंयांत 34 दुयेंती मेळिल्ल्यान उत्तर गोंयांतल्या कोवीड दुयेंतींचो आंकडो 216चेर पावला. जाल्यार दक्षीण गोंयांत आनीक 11 नवे दुयेंती मेळ्ळ्यात. दक्षीण गोंयांतल्या कोवीड दुयेंतींचो आंकडो आतां 165चेर पावला. मांगूर हिला कडेन संबंद आशिल्ल्या दुयेंतींत आनीक नवे 4 दुयेंती मेळिल्ल्यान मांगूर हिला कडेन संबंद आयिल्ल्या पुराय गोंयांतल्या दुयेंतींचो आंकडो 242चेर पावला. जाल्यार विमानांत, रेल्वे मार्गान, जहाजांतल्यान आनी येरादारी मार्गान आयिल्ल्या प्रवाशांत आनीक 3 जाण मेळिल्ल्यान गोंया भायल्यान गोंयांत आयिल्ल्या दुयेंतींचो आंकडो आतां 116चेर पावला. इस्पितळांत उपचार चालू आशिल्ल्या 739 दुयेंतींत उत्तर गोंयांतल्या 216 दुयेंतींचेर इस्पितळांत उपचार चालू आसात. तातूंत पेडण्यांतले 8 दुयेंती आसात. बार्देसांत मेळिल्ले 14 दुयेंती, तातूंत गंगानगर म्हापशेचे 7, खोर्ले म्हापसांतलो 1 दुयेंती, पर्वरींतले 4, पिर्णांतलो 1 आनी थिवींत मेळिल्लो 1 दुयेंती इस्पितळांत आसात. दिवचल म्हालांत 2 वाडिल्ल्यान दिवचलेंतले 54 दुयेंती इस्पितळांत आसात. तातूंत दिवचलेंतले 10 आनी सांखळेंतले 44 दुयेंती इस्पितळांत आसात. फोंड्या म्हालांत आनीक 15 दुयेंती वाडिल्ल्यान फोंड्या म्हालांतले 59 दुयेंतींचो आस्पाव आसा. तातूंत फोंड्यांतले 29, कुणेंत मेळिल्लो 1, माशेलांतले 5, 5 उजगांवांत मेळिल्ले दुयेंती, शिरोड्यांत मेळिल्ले 7 दुयेंती, बेतकीत मेळिल्ले 2 आनी म्हार्डोळांत मेळिल्ले 1 दुयेंतीचो आस्पाव आसा. सत्तरी म्हालांतल्या वाळपयत आनीक 1 दुयेंती मेळिल्ल्यान वाळपयतले 11 दुयेंती इस्पितळांत आसात. तिसवाडी म्हालांत आनीक 16 नवे दुयेंती मेळिल्ल्यान तिसवाडी म्हालांतले 70 दुयेंती इस्पितळांत आसात. तातूंत चिंबलांतले 20 दुयेंती, 7 कामराभाटांत मेळिल्ले दुयेंती, पिलार मेळिल्ले 3, गोवा वेल्लांत मेळिल्ले 9 दुयेंती, मांदुरांत मेळिल्ले 12 दुयेंती, 4 कुडका शंकरवाडींत मेळिल्ले दुयेंती, ताळगांवांत मेळिल्लो 1 दुयेंती, आगशे आनी कारंजाळेंत मेळिल्लो 1-1 दुयेंती आसात. जाल्यार आनीक 3 नवीन वाठारांत मेळिल्ल्या दुयेंतींचोय आस्पाव आसा. तातूंत कुजिरा सांताक्रूज, बांबोळे आनी खोर्लेंत 1-1 दुयेंती मेळ्ळा. तांचेरूय इस्पितळांत उपचार चालू आसात. मांगूर हिलांतल्या दुयेंतीं कडेन संबंद आयिल्ल्या दुयेंतींत वाड जाल्ल्यान मांगूर हिला कडेन संबंद आयिल्ले पुराय गोंयांतले दुयेंती 242 आसात. विमानान, रेल्वे मार्गान, जहाजांत आनी रस्त्यान आयिल्ले दुयेंतींतले 116 दुयेंती इस्पितळांत आसात. दक्षीण गोंयांतले 165 दुयेंती इस्पितळांत आसात. तातूंत मुरगांव म्हालांतले वट्ट 51 दुयेंतींचो आस्पाव आसा. मुरगांवांतल्या मांगूर हिलांत मेळिल्ले 44 दुयेंती, कुठ्ठाळेंतले 6, 1 वाडे वास्कोत मेळिल्ले दुयेंती आसात. केप्यांतले आनी कुडचडेंतले वट्ट 13 दुयेंती आसात. काणकोणांत मेळिल्ले 7 दुयेंती आसात. सांग्यार मेळिल्ले 3 दुयेंती आनी धारबांदोडांत दुयेंती वाडिल्ल्यान धारबांदोडांत मेळिल्ले 16 दुयेंतींचो आस्पाव आसा. साश्टी म्हालांतले 75 दुयेंती इस्पितळांत आसात. तातूंत मडगांवांतले 23 दुयेंती, 13 दुयेंती आंबेलींतले, लोटलेंतले 5, नावेलींत मेळिल्ले 2, फातोर्डांत मेळिल्ले 2 दुयेंती, 1 रायांत मेळिल्लो दुयेंती आसा, वेर्णांत मेळिल्ले 9, कुडतरींत मेळिल्ले 11 दुयेंती आसात. 6 दुयेंती कुंकळेंत मेळिल्ले, नुवें आनी माजोर्डांत मेळिल्ले 1-1 दुयेंतींचो आस्पाव आसा. जाल्यार बेताळभाटींत 1 नवो दुयेंती मेळिल्ल्यान ताचेरूय उपचार चालू आसा. आयज मेरेन गोंयांत कोवीड दुयेंत जावन मरण आयिल्ल्यांचो आंकडो 8चेर थारावला.